नमस्कार, वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग. आणि आयचो जो ब्लॉग जावन आसा अनदर स्नेक रेस्क्यू. आणि हो रेस्क्यू जावन आसा आमच्या तालिगांव ह्या वाठारांत, ज्या वाठारांत हांव रावता. म्हाज्याच घराच्या मुखार एक म्हजे फ्रेंड रावता. ताणें म्हाका फोन केलो सकाळी आनी ताणें म्हाका सांगलें की हरीश अशें आहा की आमच्या घरा फाटल्यान आपल्यान जे जाळें घातिल्लें आपल्या घरा आपल्या स्वता खातीर प्रोटेक्शना खातीर, त्या जाळ्यान एक सोरोप शिरकला. सो सोरोप कसलो आहा तो ताका खबर ना. सो हांवें टायम वेस्ट करूंक ना, सरळ पावलो हांव तेज्या घरा कडेन. आनी थंय वचून जेन्ना हांवें पळयलें जाल्यार थंय आशिल्लो आमचो इंडियन स्पेक्टिकल कोब्रा, जाका आमी नाग म्हणटा. कांय जाण ताका पांढरो सुद्दां म्हणटा, कांय जाण ताका घेवण म्हणटा. कोंकणीन आमी ताका एक्चुली नाग म्हणटा. अशें भारतांतलो हो एक अत्यंत म्हणजे विखाळो सोरोप आसा. टॉप 4 भितर तो येता. आनी हेज्या फणाचेर म्हणजे हेज्या हुडाच्या फाटल्यान चश्म्या सारकी दिसपी एक खूण आसता, त्या खातीर आमी ताका स्पेक्टिकल कोब्रा अशें म्हणटात. हेजें एक्चुली शास्त्रीय नांव म्हटल्यार नांजा. आनी एक गजाल म्हणजे कितें तूं नाग हो चडसो रातचोच भोंवपी म्हणजे नॉक्टर्नल सोरोप आसा. जेन्ना तांकां आपल्या स्वताच्या जिवाक धोका दिसता पळय, तेन्ना ते आपलो फण उबारून फू हो म्हणजे हो हिसिंग सावंड असो आवाज करता, ज्या कारणान ते तुमकां शिटकावणी सुद्दां दिता की बाबा तुमी आमच्या लागीं येवं नाका. नागाचे वीख म्हटल्यार न्युरोटॉक्सीक प्रकारचे आसता, जे थेट मनशाच्या नर्वस सिस्टमाचेर परिणाम करता. ह्याच्या ज्या चावण्यान मनीस मरूं शकता. देखून वेळार उपचार घेवचो हो गरजेचो आसा. सो हांवें टायम वेस्ट करून ना, सरळ ताका बेगीनचे बेगीन थंयच्यान तेजे हांवें जाळें कट केलें आनी एक ओपन स्पेसार जो आयलो हांव ताका थंयच्या त्या जाळ्यांतल्यान भायर काडपाक. सो पयलें म्हणटा तेजें हांवें तोंड सेफ सायड घेतलें, कित्याक ताका बाटलेन हांवें तेजें तोंड म्हणजे तेजें आसता पळय तो पार्ट हांवें बाटलेन घातलो. आनी बाटलेक ऑलरेडी हांवें बुराक केरिल्लें ताका स्वासोस्वास घेवपा खातीर. सो आनी ताका टेप मारली बाटलेच्या टॉपार. सो ते इजी करपा खातीर, म्हणजे म्हाका ताका थंयच्यान रिलीज इजी करपा खातीर. सो हांवें ताका बेगीनचे बेगीन ते जाळ्यांतल्यान भायर काडलो आनी सरळ म्हाज्या स्नेक बॅग लायिल्लें त्या बॅगान ताका हांवें घालो. तुमकां खबर आसा न्ही की हो सोरोप चडसो शेतान रानान केन्ना केन्ना घराच्या लागसार आसता. कित्या खातीर? हुंदराच्या सोदान येता तो. सो तुमकां एक म्हत्वाची गजाल हांव एवरी टायम सांगता की हे जे नेट घालता ते मातशे एवॉयड करा. कित्याक एक टायम आमी कांय कारणां खातीर आमी चुकोन थंय पावना, फाटल्यान नजर मारना, त्या हितून ते शिरकोन पडलेले आसता आनी ते मरण सुद्दां वता. सो हांवें टायम वेस्ट करूंक ना, हांव सरळ ताका घेवन गेलो तेज्या निसर्गान, तेज्या पर्यावरणान. आनी बॅग जेन्ना ओपन करता तेन्ना म्हाका बीन कांय पळोवना, सरळ धांव घेतली. तुमी पळोवं शकता. जर तुमकां म्हाजो हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करात, कमेंट करात, शेअर करपाक विसरनाका, सबस्क्रायब मात करा. जर तुका कधी डिफिकल्टी आसा प्लीज म्हाका कॉल करात.